सांगचें म्हणल्यार आतां जी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन ऑर्डर काडलेली एक्चुअली कशें आहा आमचे पंच मेंबर आहा बॉडी आहा तांकां एक्चुअली कॉन्फिडन्सान घेवन मागीर सेक्रेटरीन जावं सरपंचान जावन दिवपाक जाय आसलेली ती कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेतलेलो ना सेक्रेटरी आनी सरपंचान डायरेक्ट दिल्ली आहा ती एज अ हांव वॉर्ड मेंबर म्हाज्या वॉर्डान पडटा ते 8 वॉर्डान म्हाकाय तेंच्यांनी कांय सांगलेलें ना कळ्ळें तुका ते डायरेक्ट काडून इश्यू केल्लो आहा एक्चुली आमकां सांगून आमी मागीर लोकांक अवेअरनेस करून मागीर ती दिवपाक जाय आसली कितें ते मागीर डिसिजन घेवपाक जाय आसलेलें आतां जेन्ना आमी फोर्टनायट मिटिंगेक बसता तेन्ना सगळे जाण म्हणटा आमी आहा तशें जावंक जायना तें कशें एक तर आमी एपिलाक वचपाक जाय आसलें सरपंचान एपिलाक वचपाक जाय आसलेलें सरपंचाक बसयला कोणी आमी मेंबरांनी बसयला म्हणून ते मेंबरान कॉन्फिडन्स घेवन मागीर फुडें कितें तें करपाक जाय आसलेलें तें कांयच जाल्लें ना तुम्ही म्हणटा कितें अपिलाक वचोंक जाय आसलें अपील 100% अपिलाक वचोंक जाय आसलें कित्याक आमी आमच्या पॉल्सांचे पयशे मोडिना लोकांचेच पयशे मोडून वयतले आसले आमी पूण हांवें जो लोक हिंगासर भरलेला कालूय ते आख्खो दीस भर भरले सरपंच येवंक ना तुजें कितें म्हणटा सरपंचान घेवन विचारपाक जाय आसलेलें तांकां कितें जालां कितें नाजाल्यार एक तर एपिलाक आपूण वयता म्हणून तांकां सांगपाक जाय आसलेलें कळ्ळें तुका तें कांयच सांगलेलें ना आनी तो येयनाय तर आतां समज फाल्यां तेणी रिवोक केली बाय प्रेशर रिवोक केली कायद्यान बसतलें दिसता ना आमकां रिवोक करपाक रायटूच ना आतां सद्या तरी पंचायतीक रिवोक करपाक रायट ना एपिलाक वचपाक रायट आहा अपिलाक वता म्हणजे तुमकां सोल्युशन आहा अपिलाक वता अपिलाक वचपाचें आनी तूं आतां हांगासर तेंच्या बरोबर आहा तर ह्या फुडें तूं तेंच्या बरोबर आहा तेंच्याच वांगडा हांव आयटी भागाच्या टायमारूच लोकां वांगडा आसलो आनी आतांय लोकां वांगडा आहा आनी सांगचें म्हणल्यार आतां आमकां कितें पेमेंट आहा पळय आतां कितें पेमेंट येयला न्हू हांवूय तो पेमेंट तांकां एडवोकेटाक हें करपाक तो पेमेंट तांकांच लोकांकूच दिवपाचो आहा आतां तो पेमेंट येतलो पळय आतां कितें म्हाका येतलो पळय तो लोकांक दितलो हांव कोर्टाक जोडूंक तुमकां हांव इतलें हें हितून एक सांगूंक जाता कितें ज्या टायमार आयटी पाकाचें एज्युकेशन जालें आमी सगळे बरोबर लढटाले प्रवीण चोपडेकर रवींद्र चोपडेकर तोय आमच्या बरोबर आसलेलो आनी ताका एक्चुअली एका मार पडलेलो त्या टायमार आयटी पाकाच्या टायमार म्हणजे आयटी पाकान सान तो जुळलेलो आहा तर ते पळय आयटी पाकाचें हें पळयता आनी तेन्ना आमदार आतांचो आमदार आहा पळय तो तुमच्या बरोबर आहा हय आतां कितें जाता हांव तेजेर मात तुका आतां कांय सांगूंक शकना त्या पॉयंटार पूण हांव लोकां वांगडा आहा तूं आहा तर हें तुमी पयलें एज्युकेशन तेंचें चालू जालेलें आहा आनी काल ते हांगासर पंचायतीच्या समोर कालच्यान आहा आयज आख्खो दीसभर आसतलें तें आनी तेंची हियरिंगूय आतां सद्याक तरी चालू आहा तर आमी पळोवया कितें जाता पळय तें आनी हेंच सांगून माणकुले गोवा खातीर मानेल वाज हांगासर सायन ऑफ करता